Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. तुज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Psalm chapter 56 verse 3. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरता. Psalm chapter 23 verse 4. कालक्या पलक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना. कित्याक तूं मुजे सवे आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Isaiah chapter 43 verse 1. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सरेस्पर अशें म्हणटा, इस्रायेला तुका आकारलेलो सरेस्पर अशें सांगता. भियेनाका कित्याक हांवें तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला, तूं मुसूस. Isaiah chapter 54 verse 4. भियेनाका तूं लजेक संपोवची नाय, अधीर जायनाका कित्याक तूं अपमान भोगची नाय. तूं तुज्या तरणाटपणाची लज विसरतली आनी तुज्या विधेयपणाचो अपमानाचो उडास काडची नाय. 2 Timothy chapter 1 verse 7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. Psalm chapter 17 verse 6. देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी, म्हज्या उतऱ्याक चीत दिवन आयक. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 28 verse 8. सरेस्पर आपले परचेचे बळ, आपल्या अभिषिक्तांक तो सुरक्षीत आसरो. Psalm chapter 28 verse 9. तुज्या परचेक तारण दी, तुज्या दायजाचेर आशिर्वाद घाल, तांचो गुवळी जा, सदांकाल तांकां सांबाळ. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तकस्त म्हणटा, ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीण येतेल्या जेजूक पळोवन सुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. Psalm chapter 85 verse 7. तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय सरेस्परा, आनी तुजी सोडवण आमकां लाभय. Psalm chapter 18 verse 28. सरेस्परा तुमचो मुसो दिवो, मुसो देव म्हज्या काळोखांत उसवाड पंकयता. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो.